सांग्यार डेव्हलपमेंटा परस चड चर्चा गुंडगिरी जावपाक लागल्या. भरपूर हेजेर कितें उलयतले तुमी? हेजेर म्हाका दिसता की जें पळय कितें चल्लां हेजेर तुगेले फुड्यांनी तांकां चान्स खंयच्याय प्रतिनिधीक नाका सांगायला चान्स नाका म्हणून ते आतां हें तें करपाक लागल्या. कितलीं वर्सां पॉलिटिक्सा? आमी पॉलिटिक्सा जाल्यार 30-35 वर्सां. ह्या 35 वर्सां ह्या तरेची गुंडागर्दी केन्ना पयल्या? ना केन्नाय पयली ना. केन्ना पयली ना. एक पत्रकार कोणी समज जर कितें प्रेसवालो कितें घेता न्यूज घेता तो बरो म्हणून दाखयतात जावं ताका कितें प्रश्न करतात पत्रकाराक अशें करून मारपाचें हें करपाचें झगडपाचें हें आमी केन्नाय पळयलें ना. मुगे तूं पळयलें ना.